आणि 18 जुनाक म्हाका गोयच्या मुख्यमंत्र्याचो 5:45 बरोबर फोन आयलो. दोतोर कितें तर पुन्हा तोच विशय म्हजेर थोडोसो दबाव आसा. हांवें एक विनंती केली, हात जोडून विनंती केली, मंत्रीपद सांबाळपाचें न्ही. ज्या मनशाचो दबाव आसा, ज्या फुडाऱ्यांचो दबाव आसा, त्या फुडाऱ्याक म्हाका 10 मिनटां मेळ्ळी. हांव राजीनामा दिवपाक शकना, कारण राजीनामा हांव कित्याक दितलो? कारण राजीनामा दिवपा खातीर हांवें कोणाचें चोरलें ना, हांवें कोणाचें खाल्लें ना, हांवें कोणाक बळयलें ना.